Select from the widest range of comfortable, cozy and rich furniture. Visit Damien Le Goa today. Furniture for the fine living. Only at Damien Le Goa. विसा उपरांत परतून एकदा तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. कळंगूट वाठार म्हळ्यार गोंयच्या पर्यटनाचो केंद्रबिंदू. दर वर्सा लाखांनी पर्यटक हांगा भेट दितात. तांचे सोयी खातीर साबार हॉटेलां ह्या वाठारांत आसात. पूण तातूंतल्यान सिवरेजची समस्या निर्माण जाल्या. ही समस्या कमी करपाक सरकारान सिवरेज पायपलायन घालपाचें काम हातांत घेतलां. सोमारा सावंतवाडो बागा हांगासर थळावे आमदार मायकल लोबो हांणी ह्या पायपलायनीच्या कामाचो शुभारंभ केलो. पायपां बसोवपाच्या कामाची सुरवात जावन कळंगूट वाठारांतल्या भितरल्या भागांनी ही पायपां बसोवपाचें काम चल्लां. बागा कळंगूट पूल ते कळंगूट मार्केट मेरेनच्या भागात ही पायपां बसयतले. हे काम पुराय जाता म्हणसर थळाव्या लोकांनी सहकार्य करचें अशें आमदार लोबो हांणी मागलां. पायपां रायट फ्रॉम बागा ब्रिज, बागा कलंगूट ब्रिज, दॅट इज आरपोरा वयता पळय तो ब्रिज, थिंगा स्टार्ट जाला. थिंगासून अप टू कलंगूट टिंटो येतले. आनी येताना खंय तरी शॉप्स आहात मेन रोडाक, कोणाची घरां आहात सायडीक, हे लोकांनी कोऑपरेट करपाची गरज आहा. 100 मीटर स्ट्रेच घेवपाचे आहा आमी. 100 मीटर एक्सकवेट करतले, पायप्स घालतले, ते पोत्तून बॉन करतले, तेजे वयर सोलिंग करतले आनी गाडयो गेले उपरांत तेका आमी दामोर पोत्तून घालतले. पण गांवच्या लोकांक, सावंतवाड्याच्या लोकांक की तेणी कोऑपरेट करपाक जाय. कित्याक हे सेवेज ट्रिटमेंट प्लांट 15 वर्सां पयलीं येवपाक जाय आसलो आनी 15 इयर्स जाली आमी लोक रावताले की हो सेवेज ट्रिटमेंट प्लांट गव्हर्मेंट घालतले आनी खंय तरी तांकां एक ईज जातले म्हणून. कित्याक अंडरग्रावंड वॉटर पोल्यूट जाल्ल्या आनी जो तर कोण लोक न्हाता बसून जाल्यार तेंच्या हातीक पांयांक ग्रीस खंय लागता, हें जाता लायक स्लिपरी वॉटर. So this water is totally polluted because restaurants, guest houses, resorts, कोणाकडे sewage treatment plant ना ते डायरेक्ट अंडरग्राउंड वॉटरान बायो गोह्यो मारलेले आहा. लायक सांडपाणी प्रक्रिया प्रकल्पाचें काम पुराय जातकीच लोकांक स्वच्छ पिवपाचें उदक उपलब्ध जातलें अशें लोबो हांणी सांगलें. Once this treatment plant is ready, laying of the line and the treatment plant, and once it starts functioning, the water of Kalangut will back again come to be a good water for even drinking purpose. जे आधी लोक बांयचे उदक पियेताले ते पोत्तून पिवंक लागतले. सालिगांवच्या पठाराचेर कोयर विलो प्रकल्प चालू जाल्यार हाचो फायदो सरभोंवतणींतल्या गांवांतलो कोयर लीप करपाक जातलो अशें लोबो हांणी सांगलें.